भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 300 दिसाची बासोणी तशेंच प्राचित काळाचो दुसरो दीस आयचो जावन आसा. मोगाच्यान आमी जणिकले हर एक दिसा मोठो मोठो प्राचित करते आसा. जावं फुरो आमी उपास करते आसा. जावं फुरो कितें आमी त्याग करते आसा. जावं फुरो पियेताले सोरो सोडला. जावं फुरो आनी विंगड विंगड तीन आमी प्राचित करूनच आसा. आमच्या प्राचिताचो फळ तसो जेजू आमकां जण एकल्यांक ह्या 3.5 दिसांनी फावो करून दी. आमचे समस्ये आमचे कश्ट आमचे उणेपण आमचे अडकळ्यो संपूर्ण तो जेजू पयस करून दी आनी तसो जेजू आमच्या आदाराक पावूं दी. आज म्हणटागी आमकां आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटागी जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 जोशुआ चॅप्टर 1 ओळी 9 म्हणटागी हांवें तुका फरमायला न्ही. हर एक दिसा हांव तुका फरमायते आसा. हर एक दिसा हांव तुका सांगून आसा. हांवें तुका फरमायला न्ही. दृढ आनी थीर राव. तुवें दृढ रावूंक जाय आनी थीर रावूंक जाय. भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. ह्या 40 दिसा तुजें धैर्य सांडी नाका. ह्या 40 दिसा ह्या मोठ्या प्राचिताच्या तुज्या उपास मागण्यात तूं धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्व तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुज्या जिवितान तुज्या सांगात येता. आज म्हज्या मोगाचेर सकाळीच्या वेळा हे मोठ्या बसवणेचो आमी उडास करता आसतना हे बस आज उतार म्हणटा सर्वेस्व तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुज्या सांगात तो येता. म्हज्या मोगाचेर सर्वेस्पूर आमचो देव आमची काळजां पळयता. सर्वेस्पूर आमचो देव आमची मन आनी आमचें जिवीत पळयता. सर्वेस्पुरा देवाक जाय तुवें ताच्या सांगाता हे पवित्रपणान भाग्यवानपणान जियोवचें. देवाक तुजें तोंड कांयच नाका. देवाक तुजी ग्रेस कांय नाका. देवाक तुजें तरणाटपण नाका. जावं फुरो पयशे ह्या खंयची वस्तू नाका. देवाक जाय तुजें जिवीत. देवाक जाय तुजें पवित्रपण. देवाक जाय तुवें ताका मानवांच्या बरें जियोवचें. देवाक जाय ताच्या सांगाता रावचें. आज म्हज्या मोगाचें न्हू जोशुआक देव म्हणटा की जोशुआ तूं खंय गेल्यारय हांव तुज्या सांगात येता म्हूण हे वर्ती बसोवणी दिता एक घडी आमचे दोळे धांप्या. आज तसो देव म्हणटा की जॉन तूं खंय गेले हांव तुज्या सांगात येता. रोशन तूं खंय गेले हांव तुज्या सांगात येता. लिडिया तूं खंय गेले हांव तुज्या सांगात येता.
रॉस्टन तूं खंय गेला हांव तुज्या सांगात येता वेरोनिका तूं खंय गेला हांव तुज्या सांगात आसा लिना तूं खंय गेला हांव तुज्या सांगात येता आज वर्ती बसोन दिलो देव आमचो मोगा असो जावन आसा त्या खातीर देवाक सकाळच्यो अर्घ दिवया बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा कितलो मोगाळ कितलो दयाळ कितलो काकूदार आमी योग्य न्हय बापा जाल्यार रातन दीस आमचो मोग कर न्हय बापा तूं बापा आज आमचे अस्कत काय आमी सकयल पडल्या तुज्या मोगांतल्यान मेकळे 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 जावन आमचे कश्ट अर्थ पडून जियेन आसतना आज वेंगडस रितीन आमी वेते आसा बापा आज आमची काकूत तुवें गेले सर बऱ्यापणा काळजांतावन तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता मोगाचे न्हू आमी दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत 22:13 वळी 1 वाचता आसतना आजच्या पयले फुडें वाचला परतून आमी घडी वाचल्या वयर जाल्यार हे आपुरबायची गडीत आमकां ह्या स्वते कळून ते घडी आयकुया आमी बॅबिलोनांत जोआकिम नावाचो एक मनीस आसलो तो हिल्कियाचे दुवे सुजाना लगे लग्न जाल्लो हिल्किया दुवेचे सुजान लग्न जालो ती ती बहुत सुंदर आसली आनी देव बिरांतीन चलताली तिचो बापय आनी तिची आवय भक्तिवंत मनशां आसली आनी ताणी आपल्या दुवेक मोइशेच्या धर्मशास्त्रांत शिकोवन दिवन वाडयल्ली आपल्या आवय बापायन सुजानाक देव बिरांतीन वाडयल्ले आनी देव बिरांतीन वाडयल्ल्या कारणान सुजानय देव बिरांतीनच आसली त्या आवय बापय देव बिरांतीन आसा जाल्यार भुरगीं देव बिरांतीन वाडोवन येता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या दुसऱ्या दिसाच्या रितीरेंत आज दुसऱ्या दिसाच्या सकाळच्या मागण्यांत आमी आवय बापय देव बिरांतीन आसूंक जाय देवाच्या मोगा अनुभव करूंक जाय मोइशेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणेच सुजानाक तांणी वाडयल्ले त्या कारणान ते मुखार पळया वळी 4 पळया आमी वाचया जोआकिम भोव ग्रेस्त आसलो ताच्या घरा लेगी एक मळो आसलो जुदेव तांगेर येवन वचून आसले कित्याक लोक हेर सगळ्या प्रसड ताका मनान लेखतलो वळी 5 वाचया त्या वर्सात लोकांमधल्या दोघा मलगड्यांक मुन्सिबेदार नेमले असल्या मनशावशी सर्वेस्परान म्हणले नष्टपण बाबिलोनातले भायर सरले मुन्सिबेदार असले त्या मलगडे उद्देशी आपण लोकांचे फुडारी म्हणून दाखयतल्या मनशा उद्देशी हे मनीस जोआकिमाच्या घरात सदा असतले आणि कसलोय दाव असलेली सगळी त्यांच्या मुखार येतली वळी 7 म्हणटा देनपराच्या वेळार सगळो लोक भायर सरन गेल्ल्या उपरांत सुजान आपल्या पतीच्या मोळ्यांत भोवंक वेताली ती दिसपट्टी येवन भोंवडी मारतना ते दोग मालगडे तिका पळयतले आनी ते तिका आशेवंक लागले सुजानाक आशेवंक लागले एक लैंगीक दृश्टीन ताचेर ताणें दिश्ट घाली वळी 9 म्हणटा तांणी आपले कोशेर्त काडून कुशीन दवरले म्हणजे मोगाचे न्हू सदांच जोआकिमाचे घर आसचे हे दोगी उत्तर प्रदेशचे मालगडे सुजाना सोबीत आसल्या जोआकिमाच्या बायलेचे नदर घाली आनी बायलेचे नदर घालता आसतना उतार म्हणटा तांणी तांचे कोशेर्त काण दवरले जायत्या फावटी आमकां कोणेय मोस करन अन्याय केल्ल्या वेळार आमी म्हणटा खंयच्या तर कोशेर्त नातलो मनीस काय आनी थोडे फावटी म्हणटा एक झगडे करता आसतना म्हणटा एटलिस्ट कोशेर्ता प्रमाणे जिये कोशेर्ता प्रमाणे जिये कितें तुजें अंतस्करण कितें म्हणटा ताचो ताळो म्हणी आयक म्हणटा हांव थोड्या फावटी आमी कोर्टान केस घाल्ल्या वेळार अन्याय केल्ल्या वेळार आमकां दुखयल्ल्या वेळार आमचें नांवपाड केल्ल्या वेळार आमचे विरुद्ध फोट साक्षी मांडल्या वेळार आमकां घात केल्ल्या वेळार म्हणटा खंयचे कोशेर्त नातलो मनीस काय म्हणून मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा ह्या दोगांय जाणांनी जोआकिमाच्या बायले सुजानाचेर वायट दृश्टीन नदर घालन तिचेर संभोग करीत आशेत आसतना हांगा तांचे कोशेर्त तांणी काण कुशीन दवरले म्हणटा आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दुसऱ्या दिसा प्राचिताच्या दिसा करेस्माच्या दुसऱ्या दिसा आमी आसता आसतना आमी केदळे आमचे कोशेर्त काण कुशीन दवरला ह्या कोशेर्ता प्रमाणे जिये लागी आज म्हज्या मोगाचे न्हू जायते आमी कोशेर्त काण कुशीन दवरल्या वेळार कितलाय फावटी लास्ट एक व्यक्ती म्हणटालो ब्रदर म्हज्या बायलेचे म्हाका सोसून घेवंक जायना ब्रदर हांव भायर वचून जायत्यो जोड आयला जायत जाल्लें आमकां आसा बायल म्हज्या लागीं ना ब्रदर तिका कांयच दिसोना हांव 25 वर्सां बायले गांवांत काम केलां 25 वर्स थंडान गरमेन काम केलां म्हजे भुरगे हायर स्टडीक धाडले ब्रदर एक दीस हांवें उणें करूं ना आज म्हजी भुरगींच म्हणटा मम्मीन चूक केला
तांकां कळला पळयला ब्रदर आज म्हज्या दोळांनी पळयला आतां म्हजी बायल म्हणटा म्हाका तुजी गरज ना म्हाका तुजी गरज ना तुवें कितें केलें तुज्या भुरग्यांक केलें हें आस्त बदीक सगळें हांगात आसा तूं व्हर कितेंय कर म्हाका तुजी गरज ना लास्ट म्हजें सोसूंक जावना हांवें तेंच म्हणलें की तुका म्हजी गरज ना जाल्यार व्हड ना एटलिस्ट हांव समाधानान हांगा रावता व्हड ना घर एक सोड वचनाका घर एक सोड वचनाका जें कितें जालां सोड सोड घर एक सोड वचनाका हांव तितलो खालतो जावन हांव उलयलो कित्याक म्हळ्यार आमची मर्याद न्ही गे ब्रदर आमची मर्याद न्ही गे ब्रदर म्हजे बायल कोशर्तनांतल्या व्यक्ती बरी करते आसा कोशर्तनांतल्या व्यक्ती बरी त्या दादल्या घरा भितर आपयता घरा भितर बसता म्हज्या समोर म्हाका चिडयल्या बरी करता ब्रदर ह्या व्यक्ती कोशर्त नागी कोशर्त नागी म्हज्या मोगाचे न्हू हे दोग जाणां मालगाडीचे जिवीत बायबला म्हणटा की ताणें तांचे कोशर्त कान कुशीन दवरलें आनी सुजानाच्या वायट मोगार लैंगिकाच्या मोगार तांची कूड ह्या काळीज तांचें मौन तांचें जिवीत लासूंक लागलें मोगाचे न्हू ह्या दुसऱ्या दिसाच्या ह्या प्राचीत काळार आमी आमच्या कोशर्ता प्रमाणे जियोवया आज कोशर्तनांतल्या बरी न्ही मोगाचे न्हू आमकां सगळें आमच्या करण्या पळयतलो देव वर्तो जावन आसा तुजी कितली मागणी तुजी कितली आराधना जावं तुजी कितली रिती रियो जावं कितल्याय पोटी तूं रातन दीस कोंत कोण मागते जावं तेच दुसऱ्याचे काळीज पिंजले वय जाल्यार दुसऱ्याच्या काळीज घाय केल्ले वय जाल्यार दुसऱ्याच्या मनात दुखून तांच्या दोळ्यांत दुखां गळयशिल्ले वय जाल्यार आज जश्टी चिंतून पळय तुजी रिती रिती उपकारा पडटात गे तुजी प्राचिते उपकारा पडटात गे तुजो उपास उपकारा पडटा गे आज तुजीच आवय तुजो बापय तुजो भाव तुजीच भयण तुजो घोव तुजे बायल तुज्या खातीर रडटा जाल्यार तुज्या प्राचितेचो अर्थ कितें जावन आसा आज तुज्या प्राचितेचो अर्थ हो जावंक जाय गे आज तुज्या कोशार्ता प्रमाणे तुवें जियोंक जाय तुजें अंतस्करण कितें म्हणटा त्या अंतस्ताळो तुवें आयकूंक जाय मोगाचे न्हू आज आमची चिंतना इम्पॉर्टंट न्ही आमची चिंतना आमकां सांगात पावण दिनात आमची चिंतना मोदें फसोवंक पुरो बट तुजे काळजांत आनी ताळो आयकता पुता ती वाट न्ही ही वाट जावन आसा ह्या वाटेर तूं वच तूं जिवितांत विन जातलें सक्सेसफुली जातलोय आज म्हज्या मोगाचे न्हू तो ताळो आमच्या कोशर्त अंतस्करणांत आमी आयकूंक जाय आमचे कोशर्त आज कितें म्हणटा तें आमी आयकूंक जाय कॉन्शियस आमचे कॉन्शियस मोगाचे न्हू आज एक घडीभर ह्या दुसऱ्या दिसाच्या ह्या सकाळच्या मागण्या भाग घेता आसतना आज कोशर्ता प्रमाणे तुजें जिवन आसा तुज्या अंतस्करणाचो ताळो तूं आयकता आसा कित्याक तूं देवाचे मंदिराचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा अन्याय करिनाका कोणाकी रडयशी नाका कोणाच्या कश्टाक कश्ट पळोवन हांसनाका कित्याक हे सगळे तो पळयता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकले गायनान भाग घेवया हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया चल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशा कित्याक तूं मोका कुळटा इतर जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ चल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं मोका कुळटा नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ दोळी तूं शेळयांक सरयताय शेळी हांव म्हजो उपास करताय तुजे धांव हांव पयस पावतना फाटी हाड हिंडान दवरताय अचल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं मोका कुळटा नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ अर्घ तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू हांव मंगळुरतान उलयतां म्हज्या दुयेक बरी सैरीक मेळचे खातीर आनी ताचें काजार बऱ्या तरान जावचे खातीर
हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन गेल्लें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी मागता म्हूण बसयल्लें. म्हज्या दुयेक बरी सैरीक फावो जाली आनी ताचे उपरांत म्हज्या पुताक बरी विजा मेळचे खातीर आनी बरें काम मेळचे खातीर गल्फांत बरें काम मेळचे खातीर हांवें मागलें. तें फावो जालें आनी म्हज्या भावाच्या पुताक बरी सैरीक मेळचे खातीर हांवें मागलें. ताकाय बरी सैरीक जावन ताचें काजर जालें. त्या खातीर हांव तुका अर्घ दितां. म्हजी साक्ष दिवन गळाय केल्ल्याक हांव बक्षाने मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अविता. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. सुमार दिसां पयलें म्हज्या गळ्यांत मस्त दूख आसली आनी तिंपी गिळूंक जायनासलें. डॉक्टरा लागीं वचून हांवें वखदी हाडलें जाल्यारय म्हाका गूण जायनासलें. हांव सदांय सकाळींचें आनी दनपारां 3 वरांचें आराधन सुकयनासतना युट्यूबार पळोवन मागणें करतालें. रडून हांवें सक्रामेंताला मुखार मागणें करतलें. थोड्याच दिसांनी म्हजी दूख संपूर्ण गूण जाली. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जिवितांत धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. 5 भासोणी आमी जणेकले उसारया आनी परतून हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हॅलो, हांव संतोष म्हणून उडपीतावन उलयतां. थोड्या दिसा पयलीं म्हाका स्टमक इन्फेक्शन जाल्लें. सादारण एक हप्तो म्हणसर घरांत जाल्लो. हांव कामाक आनी वचनासलो. मागीर वखद समेत खंयचेय सादारण वर्कान जावनासलें म्हजे वयर. हांवें ते दाळे ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून त्या चॅनलाक एक पिटिशन घाल्लें. तांणी सडनली म्हाका देवाचें वाक्य दिलें. हांव तें रिपीट करून आनी आसलो. तें रिपीट केल्लें की 1-2 दिसां भितर तें म्हजें स्टमक इन्फेक्शन आनी उणें जालें. एक तें मागीर एक म्हज्या मम्मीक गर्भकोशाचें गेड्ड्याचें ऑपरेशन जाल्लें. वीक आसली ती. तेंय हांवें पिटिशन घाल्लें. ते दाळे तांणी बऱ्या रितीन म्हाका देवाचें वाक्य दिवन रेस्पॉन्स आनी गेल्लें. हांव तेंय रिपीट करना आसलो. तीय हुशार जाल्ली. हे 2 विस्मिता केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हजें एक मागणें म्हजें एक विनंती आयकून म्हाका सडन रेस्पॉन्स दिवन म्हज्या आनी म्हज्या मम्मी खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो हांव उपकार बावरतां. आनी ताका आनी ताच्या टिमाकी बरी भलायकी सुख समाधान शांती लाभूं दी म्हणून देवा लागीं मागतां. आनी तशेंच हें पिटिशन टेस्टिमोनी दिवंक हांवें गळाय केल्ल्याक देवा लागीं सूख मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांवें नागोयतच्यान उलयतां. म्हजे 2 टेस्टमनी हांव दिवंक सोदतां. जेन्ना पयले फावटी ब्रदर कुयट आयलो तेन्ना हांव ताच्या रितीराक गेल्लें आनी भावार्थान हांवें मागलें म्हज्या पुता पासत ताचे पेपर येवंकूच नासले. ते हांवें पेपर बेगीनूच येवंक मागले भावार्थान. आनी 1 म्हयन्या भितर ताचे पेपर आयले आनी ताचें सगळें जालें. आनी आतां तो आयलँडार कामार गेला आनी बरेंशें काम ताका फावो केल्ल्या खातीर जेजूक अर्गां दिता. तशेंच दुसरी टेस्टमनी म्हज्या घरकारा पासत हांवें मागलें. म्हजो घरकार बरो नासलो तेन्ना हांवें ब्रदराक पेटिशन घातलें आनी म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 17:14.
स्तोत्र 91:15. म्हज्या घरकाराक बरो कर सर्वेस बरो आनी म्हजो घरकार बरो जालो. म्हज्या घरकाराक तारण दी आनी म्हज्या घरकाराचें तारण जालें, कित्याक हांव तुजी तुस्ती करतां. म्हणत रावले दीस रात म्हज्या ओंठाचेर अवतार म्हणटाले. आनी जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या घरकाराक बरो केलो. आतां ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयला आनी आतां म्हजो घरकार बरो आसा. जेजू तुका हांव काडचाचें कोलयतानार घालिता म्हजे जेजू. तशेंच ब्रादराक आनी ताचे टिमीक भरपूर आशिर्वाद आनी बरो म्हणून मागता सोमया जेजू. आरेगां तुका महिमा, तुका वंदन, तुका दिनवासनी, तुका आराधना, तुका सोमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. दोळांचे दांपे हात आमचे उक्ते दवरया. मोगाळ बापा, आज तू कळीत आसा म्हजे भितरले सगळे जिवीत तुका कळीत आसा. म्हजे अंतस्करण जाणा जाल्लो देव तूं जावन आसाय. बापा कर म्हजी खाकूत. बापा दया म्हजे दाखय. म्हजी अस्कत काय पयस कर बापा. म्हजे उण्यापण पयस कर बापा. बापा तुजी अगणीत खाकूत म्हजे देवे म्हणून तुझ्याले परतून मागता आसतना सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नांवान ह्या दुसऱ्या दिसाच्या प्रत्येक तरा प्राचीत काळार भाग घेतल्या हर एकल्या भावना आशिर्वादीत कर. वायट तावन तांकां सुटका लाभय. अनकाराच्या आनी काळोखाच्या पदवेतावन तांकां निवार. तुजे उतार रस्ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन लोकांची काळजां मना परिवर्तन कर बापा. आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कश्टाक वळख जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय. दयाळ दिश्ट लाय तांची बिरमत पाव म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हाका न्हू प्रत्येक तरान आज आमी एनोस केल्ल्या प्रमाणेच सेक्रेट हार्ट चर्च वर्काडी दुसऱ्या दिसाचे रिट्रीट येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक आनी सोमयेची दैवीक सकत तुमी अनुभव करा. आनी तशेंच आज ब्रेस्तर सांजे 6:30 विशेष मिसाचें बलिदान 7:09 विशेष आराधन सुकाय नासतना सोमयेची काकूत आमी अनुभव करया. बारिनाची रिट्रीट ह्याच 18 तावन 22 तारीख बारीचे 18 तावन 22 तारीख सांजे 5 तावन 8:30 पहिल्या दिसा जावन आसा 18 तारखेर. तशें 19 7:30 to 9:30, 20-21 7 to 9 o'clock, 22 नायट विजील 7 o'clock तावन 12 o'clock पर्यंत. म्हणजे मोगाचे न्हू बारी नासते जण एकले मागया आमी सांगाता मेळया. कोणीय सुखय नासतना 5 दीस आमी सांगाता मेळून ते जेजू आराधना करता आसतना ह्या मोठ्या रितीन जेजूस आमची काळ जमाना परिवर्तन कर. त्याच गांवांत हाताखाली सगळीं कामां तो देव आमकां पोंता पावोवन दिवन मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान हांव देवाक अर्गां दितां म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर. म्हजे थोड्यो साक्षी देवा मुखार दवरूंक हांव आशेतां. म्हाका पयलें पाट दूख आसली मस्त तेंपात हांव जाल्यार वर्सां तसले तेंपात हांव आतां बरी जाल्यां. ताचे उपरांत म्हाका थायरॉयडाचे मस्त प्रॉब्लम जाले. थायरॉयड मस्त हाय जाल्लें. ताका हांवें देवाचे उतार ब्रदरा कडेन विचारलें. तेंय ताणें म्हाका दिल्लें. हांव सदां न्हीद वाचून आतां थायरॉयड म्हजें नॉर्मलाक आयला. ताचे उपरांत म्हाका मस्त गांठी दूख जाल्यो. सकाळीं उठून मिसा येता तितलें जावंक नासलें. देखून हांवें ब्रदराक म्हाका देवाचे उतार दिया म्हणून हांवें तांचे कडेन विचारलें. तांणी दिल्ल्या उतार सदांच हांव मागून आसलीं. आतां म्हजे गांठी दूख उण जाल्यात. तशेंच म्हज्या सुनेचो बांगतेर बऱ्या तरान नॉर्मली जावं दी म्हणून हांव मागून आसलीं. तोय बऱ्या तरान जाल्ल्याक देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच म्हज्या पुताक एक बिजनसाच्या कामांच्यान तो हांवें मागूंक सांगलें ब्रदरा कडेन. तांणी मागलें जाल्यार दीस पडट्या ग्रासाची देवान आमकां वाट दाखयल्या. ह्या सर उपकार म्हाका देवान दाखोवन दिल्ल्याक हांव अर्गां दितां. तशेंच देवाचे उतार म्हाका ब्रदरान दिल्ल्या खातीर हांव ताका देव बरें करूं मागतां. आनी तांच्या ग्रुपाक सगळ्यांक हांव बरें मागतां. अर्गां जेजू, होगलाब जेजू, जेजू महिमा जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव अन्विता. हांव बँगलोरतान उलयता आसा. हांव म्हजे दुवेचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे दुवेक 15 दिसांतावन कठीण उदकाडे आसलें आनी रगत येतालें. तशेंच जावन हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. सो ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां तें रिपीट करनासली. आतां म्हज्या भुरग्याचे उदकाडे रावला. तशेंच दुसरें साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाचें.
ताका ॲक्सिडेंट जाल्ले आनी ताजे फिंगर चालोवंक जायनासले. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदांच आमी रिपीट करनासले. आतां तो बऱ्या तरान गूण जाला. ताज्या खातीर आमी देवाक अर्गान दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणून सांगता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. Hello, praise the Lord, brother and group Divine group Bandra. हे टेस्टमनी आमी हांगा थावन दिता. वो म्हज्या फ्रेंडाचो मोबायल आनी म्हज्या फ्रेंडा तर्फेर म्हज्या फ्रेंडाचो पूत प्रवीण सिक्वेरा, आवयचें नांव क्रिस्टीन सिक्वेरा. ताका प्रवीण सिक्वेराक मस्त सीक जालो तो. ताका एक डायबेटीक हाय जावन वेरिकोसांनी येवन पांयाचें मस्त ऑपरेशनाक गरजे पडली. त्या संदर्भी तो हांगासर कोडयाळांत 2 म्हयने हॉस्पिटलांत एडमीट आसलो. सुमार ऑपरेशनां ताजी जाली बॅक टू बॅक. मागीर ताका 6 म्हयने बेड रेस्ट दिल्लें, म्हळ्यार रेस्ट दिल्लें ताच्या कामा कडेन. तशें ताका वचूंक जावना. आतां तो पुरा क्लियर जावन बरो जावन ऑपरेशनां पुरा सक्सेस जावन तो आतां ताज्या कामाक फाटीं लागला बँगलोरांत. ते देखून सरस्पर देवाक पयल्यान पयलें आमी अर्गां दिता. तशेंच तुमी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती दोगांय रिपीट करनात आसलीं, आतांय रिपीट करते आसात. तशें तुमकां प्रकाश ब्रदराक तशेंच ब्रदराच्या टिमाक आमी काळजोत्ता, उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव पुनातान उलयतां. म्हजो पूत मेच्या 13 तारखेर घर सोडून गेल्लो. हांव सगळी देदेस्पर जाल्ली, कित्याक म्हाका ताज्या शिवाय कोणाचो आदार नासलेलो. हांव ब्रदर प्रकाशाचे यूट्यूबाचेर मागणें आयकताली. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें तूं ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल. तशें हांवें कॉल केलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्सेस 7, आनी हांव तें सदांच रिपीट करताली. पोर ताजो बर्थडे आसलेलो. तो सडनली आयलो म्हजे कडेन बेसांव मागूंक लागून. मस्त खुशी जाली म्हाका. मस्त रडली ताका फोटलून धरून. हांवें म्हणलें कित्याक तो म्हाका सोडून गेलो म्हणून. पूण तो थोडो वेळूच आसलेलो, मागीर गेलो. पूण हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक, ताज्या सगळ्या टिमाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तांणी म्हाका मागोंक सांगल्यात आनी तांणी म्हजे खातीर मागल्यात. तांकां सदांच बरें मागता. तांच्या टिमाक देव तांकां आनी तांच्या टिमाक दराळ आशिर्वादांनी भरून दी आनी सगळ्या संवसारार तांचें हें मिशन विस्तारून दी म्हूण सोम्या देवा लागीं मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, अरदान तुका सोम्या जेजू, होबळाप तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आमेन.